काळजातले हांव कोटी कोटी नमस्कार करता. गुरुमा कोटी कोटी नमस्कार करता. सांजे म्हटले पुलीस ग्राउंडार 2020 शिबिर आयले. समितीच्याच कृपेन आमकां पॅम्पलेट घेवन येयलो. चावी भाऊ आनी आमी गेली थंयसर. हांव आनी म्हाजे चेडूं गेले. बरें दिसलें आमकां वयतकूच. अशें दिसलें की आनंद जालो खूब. आनी 8 दिसाचें शिबीर आमी 7 दीस केलें. आनी अशी ध्यान करीत रावली घरा कडेन. फाटीं जावंक ना तेन्ना कोरोना येयलो म्हणून. कोरोना येयलो तसो ध्यान करीत रावली. खूब आदार जालो समितीचो. आनी तशेंच बरें दिसलें. आनी ते एक फावट 4 सुमार स्वामीची ध्यान घेतलेलें सकाळ फुडें. हांव कसलें बरें दिसलें तेन्ना. सामकें खंय खंय घेवन गेलें स्वामीची तशें. खूब आनंद जालो तेन्ना आमकां. आनी अशी ध्यान करीत रावली आमी. आनी एका दिसाक म्हाका ध्यान करतना चंदनाचो वास येयलो. असो वास की खंयच वास मेळचो ना. हांगा जलेकांनी हांगा येता पळय तसो वास. सगळे घरांत सगळे जाणांक वास येयलो त्या चंदनाचो. आनी 2 वरां तो वास तसोच रावलो. आमी कोणागेर गेलीं पळय फंक्शनाक तेंच्यांनी पासून विचारलो चंदन आमी येयल्यात कितें गो. जय बाबा स्वामी म्हटलें आमी. ती एक अनुभूती जाली. आनी दुसरी अनुभूती म्हणजे आमी हांव चैतन्य महोत्सवाक गेल्ले 2020. खूब एक्सायटेड जावन गेल्ले. थंय 3 दिसाचो असो अनुभव घेतलो. आनंद जालो सामको. बाबा स्वामीजी चैतन्य नाम घातलेले भाशेन. आनी येयली. आनी तशीच आमी एकदां न्हिदले आसतना सपनांत म्हाज्या स्वामीची येयले. आत्मसाक्षात्कार दाखयलो म्हाका उजवाड्याच्या 4:30 सुमार. आत्मसाक्षात्कार म्हणजे हेचो म्हाका आत्म अवतारूच दाखयलो. 4:30 2 वरां जप करून हांव मागीर उठून बसलें. जसो कृष्णान अर्जुनाक दाखयलो पळय तसो उजवाड उजवाड. खूब बरें दिसलें तेन्ना. अशें म्हाजे 2 अनुभूती मेन आसले. आनी खूब अनुभूती आसा पूण अशें सबंद दिसाकूच जातात ते. कितले सांगूं काय न्हू. ध्यान करा तुमी. आनी तुमी हेच्या पयलीं अशें खूब अनुभूती तुमकांय आयले आसले. आनी तुमी हेच्या पयलीं येयले. आनी आमी लेट येयली जाल्यार इतली अनुभूती आनी इतलो आनंद आमकां दिसलो. तुमकां बी कितलो दिसतलो. खरेंच सौभाग्य आहा आमचें. अशें स्वामीची आमचे हिमालयातले आमकां मेळ्ळे. ध्यान करा. जय बाबा स्वामी.